like, subscribe and get notified. A major accident was narrowly avoided on Friday wee hours when a large tree fell on the bus stop at Tilamol, Capem. The bus stop has been completely destroyed, and several vendors who had their stalls below the tree suffered heavy losses as their goods were damaged. According to locals, the tree had been in a dangerous condition for some time, and vendors had repeatedly alerted the authorities to cut it down, but no action was taken. Fortunately, the incident occurred late at night when the area was deserted. Otherwise, it could have resulted in serious injuries or loss of life. हांव आसा तिळामोळ केपें भागांत आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयतात हें जें झाड जें मुळांतल्यान हुमटोवन पडलेलें आसा ही जी घटना आसा ही राती 2:00 घडलेली आसा. आतां पळोवंक शकतात हें व्हडलें झाड आसा. आतां सद्याक जे कुर्चडे फायर ब्रिगेड जे आसा तेणी येवन हें झाड कट केल्लें आसा आनी हांगा पळयात हें जें झाड आसा हो जो बस स्टॉप आसा तेजेर पडलेलें आसा. आतां खंय तरी दिसाचें हें झाड पडलेलें जाल्यार खंय तरी कोणाचो जीव वचपाक शकतालो. आतां पळयात हे जे बस स्टॉप जे आसा ते कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्ले आसा. तशेंच पळयात हांगा ही जे फ्रूट घेवन बसतात बायलो त्योय बी हांगा बसता सदांच. आतां पळय झाडाच्या मुळाक बसतात तेंचेर बी खंय तरी पडलेले जाल्यार तेंचोय जीव वचपाक शकतालो. आतां हे जे म्हणटात भाजीवाले फ्रूटवाले जे म्हणटात खंय तरी झाड जें आसा हें पोकळ जाल्लें आसलें आनी खंय तरी पडपाची शक्यता आसलेली. ती भिवन हांगा बसताली. आतां खंय तरी हे प्रशासनाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली की हे जे झाड आसा हें पयलींच खंय तरी कापपाक जाय आसलेलें जाल्यार येदी व्हडली जी ही डॅमेज जाल्या बस स्टॉपाची तशीच हेंचे जे बसपाचे जागे आसा ते सगळे जायना आसलेले. सो आतां अशी डेंजरस झाडां कितलीशीच आसा ती खंय तरी मारपाची गरज आसा जेणे कोणाचो जीव वचपाना. झाड पडटा म्हणून आमी सदां म्हणटालीं कोणाक जाल्यार सांगतालीं. आतां बसी स्टॉपार जाणटेलीं बिड्डेलीं येवन बसतालीं नेणटे येवन बसतालीं ते ब्रांच आसलो न्हू. आतां ते आमी जाय वर्सां जाल्लीं बसल्यात सांकाळल्या 2 वर्सां जालीं तेजे बाबा तो पडपा जालो भितरल्यान सारको आळो तेन तो भितरल्या हें जाल्लो तो मागीर कोणें मारूं ना न्हू. तो आतां आपशीं गेलो उपटोन पडलो आनी आतां कोण नागलो बरो जालो नाल्यार आगता वयतालीं रातचीर पडलो जाल्यार. आतां दिसार रातचीर पडोन बरो जालो दिसार पडलो जाल्यार आमी दोकून कडेन वतालीं कोण जाणा. रात को पुलिस इधर सब लोग पुलिस रहते ना वो लोग गया तो पड़ा बोलते हैं. मतलब इधर ही बैठे थे वो लोग उठ के गए तो झाड़ पड़ गया बोलते हैं. और एक कौन मानुस बैठा लगा था थोड़ा सा लगा बोलते हैं क्या माल फ्रूट की सब्जी बोल रहे हैं. तुम इधर कब से बैठती हो और क्या बेचती हो? मैं दिन भर इधर बसता. ओके फ्रूट बेचती हो? फ्रूट दूसरे का भाजी कड़ी बसता है हम बसता फूल वाले. और दिन में गिरा होता तो तुम्हारे ऊपर गिर जाता? गिर जाता था हमारा. हेराल्ड मीडिया खातीर गौरी सतरकर.